are having a district level program organized by Goa State Price Monitoring Unit in association with Goa FTA and the Saraswat College Education College here at Kollim, Mapsa. The main aim of this program, arranging this program, is to create awareness among the public about how the overcharging of the prices of the drugs are monitored by NPPA and the Goa PMRU. Then also to create awareness among the public about how the prices of the drugs are fixed under DPCO, that is the Drug Price Control Order, how the prices are increased every year of the prices, whether it is a scheduled formulation or whether it is a non-scheduled formulation under the DPCO, and at the same time to create awareness about the other initiatives of NPPA like Pharma Sahidam, which is an app, or if you just log in, if you download it from your Android phone, and if you just write the generic name of the drug, you get the prices, how much, like for example, the paracetamol tablet, if you just write paracetamol tablet, you will get how much price it should be. So, and also create awareness about the Jan Aushadhi Kendras. These are the PM Jan Aushadhi Kendras are the medical stores which are operating wherein the generic medicines are sold at the affordable rates to the people. मॅडम आयज पळयता आमी की फार्मासीन की एप्रन घातलेले आसना, दुसरे तेंच्यांनी बिलां सारकी दिना, हेजेर कितें तुमी कारवाय करतले? कित्याक खुबशे हितून आमी पळयता की आमी जो एक्ट जो फॉलो करतात, वॉटेवर ड्रग एक्ट विच वी आर एनफोर्सिंग इज द ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 and the rules there under. This is the main act which we are following. Under that, to wear a apron is not there. However, it is mandatory that whenever any drug is sold by a pharmacist, registered pharmacist, he has to make a bill, and one copy of the original bill has to be issued to the customer. And in case if that pharmacist is not issuing any bill, it is the duty of that particular person who is buying the medicine to ask for a bill. And that bill has to be signed by the registered pharmacy, that is a compulsory. मॅडम तुम्ही आता सध्या भरपूर रेडी मारता, कितें म्हणजे फार्मासीचेर बी अशें कितें रेडी मारले स्टार्ट केले? आमचे डिपार्टमेंट आसा पळय रेड, इट इज नॉट रेड, आमी ती रुटीन इन्स्पेक्शन करतात. जशें कितें तुमी पळयलां आसतलें ह्या दिसांनी न्यूजांनी येता की आमी फुडाचे खूब इन्स्पेक्शनां करतात, खुबसो स्टॉक डिस्ट्रॉय करतात. दॅट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द अंडर द FSSAI वी डुईंग इट. At the same time, under the Drug and Cosmetic Act, whichever the medical stores are licensed under our drug inspectors are appointed by the state government. They are doing the inspections, and whatever the deficiencies are there, we are telling them to comply, or if the major violations are observed, we give them the show cause notices, and at the same time, we ask them for the personal hearing. After the personal hearing, if the reply and the submission made during the personal hearing is not satisfactory, then we take the administrative action, such as we either suspend the licenses or give them one chance by giving them the warning, or even we go to up to the stage like where we have to cancel the licenses. सांगला त्या प्रमाण प्राइसेस ऑफ द मेडिसिन जे असता पळय, दॅट इज एवरीथिंग इज रेग्युलेटेड बाय मेन रेग्युलेटर इज NPPA. प्रत्येक कंपनी खंयचोय प्रोडक्ट मॅन्युफॅक्चर करता, जसे आमचे कडेन येता आमी वी गिव देम द परमिशन टू मॅन्युफॅक्चर दॅट प्रोडक्ट. वेन वी डोंट चेक द प्राइस when they are manufacturing the new product, but they have to approach to the NPPA and formal, that is a different process is there wherein they have to get the price approved by NPPA. So आयज ह्या नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टाचो प्रोग्राम हांगा सरस्वत एड्युकेशन सोसायटीचे सिरिजोरा काकुलो कॉलेजान हो प्रोग्राम करून हाडला. गोवा कॅनाच्या वतीन आमी हो प्रोग्राम DFTA म्हणजे PMRU सजेस्ट केल्ले की पयलीं आमी 15 तारखेक जानेवारीन आमी मडगांव प्रोग्राम घेतलो, आनी तितूनय खुबशे गिरायक आमचे कन्झ्युमर क्लब साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टचे अटेंड जाल्ले, आनी तेका लागून आमी थारायलें की नॉर्थानूय जावचें, आनी आयज हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. म्हणल्यार एक्चुली मेन इशू कितें आसा की गिरायकाक कळपा जाय की गव्हर्मेंट जेन्ना मेडिसिनाची रेट फिक्स करता ती कशी फिक्स करता, तेजो प्रॉफिट मार्जीन कितलो आसता, कळ्ळें न्हू. आनी पब्लिकाक गव्हर्मेंटाक रिप्रेझेंटेशन करपा जाता. जशें कोविडाच्या टायमार आनी कॅन्सराच्या ट्रिटमेंटाक लागून तेंच्यांनी ती रेट चेंज जाली, कमी केली.
सो हे गिरायकांक कळपाक जाय, हे म्हत्वाचो विशय की नॅशनल फार्मास्युटिकल प्रायस कंट्रोल प्रायसींग अथॉरिटी जी आसा NPPA, हे खुबश्या लोकांक खबर ना अशी अथॉरिटी आसा म्हणून. दुसरें कितें आसा, शेड्युल्ड ड्रग आनी नॉन शेड्युल्ड ड्रग एच म्हणून आसता ते, आनी खुबशे लोक आतां कितें करतात ते ती म्हायती तांकां खबर ना. आनी आयज आमी पळयतात कांय दुयेंसां लागून ते पिबेरमेटा कशी टॅबलेटी घेवपाक लागतात. सो हेजेर भासाभास जावपाक जाय. आनी म्हत्वाचो विशय ह्या प्रोग्रामान कितें म्हणजे जेनेरीक मेडिसीन. म्हणजे कितें, आतां आमी खंयचे जे ड्रग्स घेता, आमी मेडिसीन घेता तेचो ब्रँड नांव आसता. फॉर एक्झाम्पल आमी क्रोसीन घेता आनी तेच ड्रगाचें नांव पॅरासिटामॉल. सो हितून खूब फरक आसा. समज ते रेट आसा ₹2 आनी पॅरासिटामॉल घेता तेन्ना म्हणजे प्रिस्क्रिप्शनान पॅरासिटामॉल जर बरयले ते फक्त 10% की 20% लागतले, म्हणजे 20 पैसे ना 40 पैसे. हे लोकांक कळपाक जाय, कळ्ळें न्हू. आनी त्याच बरोबर गव्हर्मेंटाची स्कीम आहा की जन औषधी केंद्र सुरू करपाक जाय. म्हणजे खुबश्या लोकांनी आपले एक बिझनेस म्हणून स्टार्ट करूंक शकता, ताका फायनान्शियल सपोर्ट बी आसा. सो हे सगळें इन्फॉर्मेशन नॉर्थ गोवा लेवलाचेर हे पावपाक जाय म्हणून आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. आयज आमचे कंझ्युमर क्लब कितलेशे आमचे स्कुलांसून आनी हायर सेकंडरीन आनी कॉलेजींसून येयलेले आसा. त्याच बरोबर गिरायक मनशाचे व्हॉलंटियर ह्या प्रोग्रामान येयल्यात आनी आयच्या प्रोग्रामान डिस्कशन जातलें आनी त्या डिस्कशनाचे मागीर आमी रेकमेंडेशन काडून रिपोर्ट तयार करतलो. कित्याक मेन पॉयंट कितें आसा, लोकांच्या मनान कितें आसा, अरे उलोवन की आनी कितें करून कांयच फायदो ना. हे न्हू, ह्या प्रोग्रामांतसून आमी एक्चुअली जशें आतां तुमी पळयत जाल्यार फूड सेफ्टीचेर खुबशे अवेरनेस जाला. कित्याक इन्स्पेक्शन, डेली इन्स्पेक्शन जाता FDAचेर. तर खुबश्या लोकांक खबर ना की ड्रग्स म्हणजे वखदाचे पासून हे आसा म्हणून सेक्शन आसा. आनी ताका लागून जशें मॅडमान आयज उलयलां डायरेक्टरान की ड्रग्स म्हणजे मेडिसीन सेक्शनान खूब अवेरनेस जावपाक जाय. आनी त्याच बरोबर फुडें नोव्हेंबरांनी आमी एक कॅम्पेन चालू करतले रिगार्डींग एंटीबायोटिक्स. कितें आसा, आतां खुबशीं आमची भुरगीं परत परत एंटीबायोटीक घेतात आनी ते मागीर एंटीबायोटीक चड जर घेतले सिस्टमान मागीर ते इफेक्ट जायना. सो तेजेर आतां स्पेशल नोव्हेंबरान प्रोग्राम जातलो. सो आमकां दिसून येता की ह्या प्रोग्रामाचेर अवेरनेस जाले उपरांत आमी प्रत्येक कंझ्युमर क्लबाक रिक्वेस्ट करतले की येता ते एकाडेमीक इयरान तेंच्यांनी आपल्या स्कुलान, आपल्या हायर सेकंडरी कॉलेजीन हो प्रोग्राम परत त्या लेवलाचेर घेवप, पोस्टर कॉम्पिटिशन करप, वॉलपेपर करप, स्ट्रीट प्ले करप, हे सगळे मागीर फुडें जातले. आनी अशें आमी आनी प्रोग्राम ऑर्गनायज करतले बाकीचे कॉलेजीक कॉन्फिडन्सान घेवन. तशें पेडणे सांखळे गव्हर्मेंट कॉलेज आसा, पेडणे गव्हर्मेंट कॉलेज आसा, तरेतरेचे कॉलेजांक इन्वॉल्व करून हें काम आमी फुडें व्हरतले.